जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्ताक समर्पण. सर्व जाणाऱ्या काकुळतीच्या रक्षका, हांव कांयच न्हय आसलो, महोन्नत जावन आसच्या तुज्या पांयां तळा सरपडटां आनी तुजे अनुपकारी रसना जावन आसल्या म्हजे थंय तुवें दाखयल्ल्या कुरपेच्या सर्व रुजवातीं खातीर तुका अर्गां दिता. प्रत्येक जावन सैतानाच्या नाश करचे सक्तेतावन तुज्या अमोलिक रक्ता मुखांतर म्हाका बचाव केल्ल्याक तुका अर्गां दिता. ये अदीक मोगाच्या जेजू, संवसाराक पातकांतलो, मरणांतलो आनी यमकुंडांतलो सोडयल्ल्या त्या तुज्या अमोलिक रक्ताक हांव म्हाकास, म्हजी मोगाळ आवय मोरयेच्या, म्हज्या राखण बडव्यांच्या, म्हज्या शारोती सांतांच्या आनी सर्गींच्या सर फौजांच्या सदरे मुखार म्हज्या स्वंत कुशेन आनी खऱ्या काळजान समर्पण दिता. तुज्या कुरपेच्या आदारान आनी सगळ्या म्हज्या सक्तेन सकडांनी तुज्या आरादान फावो जाल्ल्या रक्ताक मान आनी महिमा दिशें आमच्या सडवणेचें मोल जावन आसच्या तुज्या अमोलीक रक्ताचें भक्तीपण आदारतलो आनी तें सांबाळून व्हरतलो म्हूण तुका बसयता. अशें तुज्या मोगाच्या अमोलीक रक्तातें बेविश्वासी जावन चल्ल्या खातीर आनी आपल्या सल्वासावांचें भोव वर्थ मोल जावन आसच्या त्या रक्ताची करच्या निंदा खातीर हांव फारीकपण दिवंक आशेतां. ये भोव पवित्र अमोलीक रक्ता, हांवें तुजे थंय आदारलेलीं पातकां, म्हजें शेळेपण आनी अकमानाची सर कर्तुबां पाटी काडूंक साध्य जाल्लें तर? आपले भोव मोगाळा जेजू, तुज्या भोव भाग्यवंती मायेन तुज्या विश्वासी सिसांनी आनी सर्व सांतांनी तुज्या अमोलीक रक्ताक अर्पिल्लो मोग, मान आनी आराधन हांव तुका भेटयतां. म्हजें आदलें बेविश्वासीपण आनी शेळेपण विसर आनी तुका दुखयतल्या समेस्तांक बोक्षी म्हूण तुजे लागीं परतता. ये दैवीक सडवंदरा, म्हजेर आनी सर मनशांचेर तुजें अमोलीक रगत शेनय. अशें ये कुर्सायलेल्या मोगा ह्या उपरांत सगळ्या आमच्या काळजान तुजो मोग करूंक आमी फावो आसून आमच्या सल्वासांवांच्या मोलाक आमी मान करिसो कर. आमेन. तुज्या आश्रयाक धांवून दितां हे भाग्यवंती देवाचे माये, आमच्या गरजांनी आमच्या मागण्यांचो बेपर्वो करिनाका, पूण सर वायटांतली आमकां निवार, हे महिमे बरीत भाग्यवंती आंकवारी. आमेन.